नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रचारा खातीर गोंयांत येतात. 27 एप्रिलाक सांजे 7 वरांचेर दक्षिण गोंयांत सांकवाळ वाठारांत तांची जाहीर सभा जातली अशी माहिती भाजप प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नाईक आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार पल्लवी धेंपे हांचे स्टार प्रचारक म्हूण ते ह्या सभेत लोकांक मार्गदर्शन करतले. ह्या सभेक 50,000 परस अदीक गोंयकार हाजीर रावतले अशी माहिती तानावडे हांणी दिल्या. पणजे भाजपा मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. तशेंच रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियान भाजपाक तेंको दिवपाचें जाहीर केल्या. गोंयांतूय पार्टीच्या फाट्यान तेंको दिला अशें तांणी सांगलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्याचो प्रचार काल सांजे सोंपलो. भायल्या मणिपूर लोकसभा मतदारसंघाच्या उरिल्ल्या भागासयत 13 राज्यांतल्या 88 लोकसभा मतदारसंघांनी फाल्यां मतदान जातलें. दुसऱ्या पांवड्यात आशिल्ल्या मध्य प्रदेशांतल्या बेतूल एसटी संसदीय मतदारसंघा खातीर बसपा उमेदवाराक आयिल्ल्या मरणाक लागून आतां तिसऱ्या पांवड्यात मतदान जातलें. काल मुखेल राजकीय पक्षांच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी रॅली आनी रोड शो घेतले. केरळांत भाजपाच्या फुडारपणा खाला एनडीए, काँग्रेसीच्या फुडारपणा खाला यूडीएफ आनी भाजपा फुडारपणा खाला एलडीएफ ह्या तीन मुखेल आघाड्यांनी जैत मेळोवपा खातीर आपली पुराय तांक लायल्या. आसामांत दक्षिण आनी मध्य आसामाच्या 5 लोकसभा सुवातां खातीर ह्या पांवड्यात 61 उमेदवार आसात. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल छत्तीसगडच्या अंबिकापूर शारांत आनी मध्य प्रदेशांतल्या सागर जिल्ल्यांत भौशीक सभेत उलोवप केलें. मोदी हांच्या फुडारपणा खाला काल भोपाळांत भाजपान रोड शोचें आयोजन केल्लें. मुखेलमंत्री डॉ मोहन यादव आनी भोपाळचे भाजपा उमेदवार अलोक शर्माय तांचे वांगडा ह्या रोड शोक हाजीर आशिल्ले. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी काल दनपारां केरळांतल्या आलाप्पुझा हांगा भौशीक बसका घेतल्यो. काल महाराष्ट्रांतल्या अमरावती लोकसभा मतदारसंघात जाल्ल्या वेंचणुके रॅलीत काँग्रेसीचो वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी हांणी जाहीर सभा घेतली. राजद, काँग्रेस, विकासशील इन्सान पार्टी आनी दाव्या पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या उमेदवारांक तेंको मेळोवपा खातीर प्रचार केलो. वेंचणूक आयोगान राज्यांतल्या मतदारांची नवी वळेरी जाहीर केल्या. ते प्रमाण राज्यांत वट्ट 11,81,644 मतदार आसात. उत्तर गोंयांत 5,80,710 मतदार जाल्यार दक्षिण गोंयांत 5,98,134 मतदार आसात. नवीन मतदार नोंदणी सुरू केल्ल्या पासून राज्यांत नव्या 19,949 मतदारांची नोंद जाल्या. आयोगान दोनूय मतदारसंघांतल्यान मरण आयिल्ल्या 2 सुवातेर नोंदणी आशिल्ल्या मतदाना खातीर अपात्र थारिल्ल्या, गायब आशिल्ल्या तशेंच स्थलांतर केल्ल्या वट्ट 7,544 मतदारांची नांवां वळेरेंतल्यान वगळ्ळ्यात. 18 ते 19 वर्सांचे 28,042 मतदार आसात. हातूंत उत्तर गोंयांतल्या 13,244 आनी दक्षिण गोंयांतल्या 14,798 मतदारांचो आस्पाव आसा. उत्तर गोंयांत 4,977 आनी दक्षिण गोंयांत 4,446 वट्ट 9,423 दिव्यांग मतदार आसात. पिरायेचे 85 वर्सां पुराय केल्ले उत्तर गोंयांत 6,286 आनी दक्षिण गोंयांत 5,216 अशे वट्ट 11,502 मतदार आसात. जाल्यार विदेशांत आशिल्ल्या 84 मतदारांची दोनूय जिल्ल्यांत नोंद जाल्या. मान्सूनाक अजून 1.5 म्हयने उरिल्ले आसतना राज्यांतल्या 3 धरणांतलें उदक 50% परस उणें जालां. मार्च म्हयन्याच्या अखेरेक अंजुणे धरणांत 46.1%, पंचवाडी धरणांत 41.6% जाल्यार आमठाणे धरणांत 39.8% उदकाचो सांठो उरला. फुडल्या 2 म्हयन्यांत गरमेच्या दिसांनी उदकाची पातळी आजून सकयल देंवतली. ताका लागून धरणांतल्या उदकांत आनीक उणाव जावपाचो दुबाव आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण दक्षिण गोंयाक उदका पुरवण करपी साळावली धरणांत 52.2% उदकाचो सांठो उरला. गावणे धरणांत 57.5% जाल्यार शापोरा धरणांत 60.6% उदकाचो सांठो उरला. महाराष्ट्रांतल्या तिळारी धरणांत मात फावसो उदकाचो सांठो आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.